हत्ती काढलो मात शेपूट कोणाक दवरला म्हणटा त्याच प्रमाणे कांयशी परिस्थिती आगोंदा वचपाच्या रस्त्यार जाल्या। या रस्त्या कुशीक एका जाग्यार नगरपालिका कचरो हाडून उडयता, मात पावसाक लागून थंयचे दुर्गंधीचें उदक मातये वांगडा मिक्स जावन रस्त्यार येता, जाका लागून रस्त्यार चिखल जावन निसर जाल्या। एखादो कोणूय पडलो जाल्यार ताका दुखापत जातलीच, मात गाडीच्या वासान ताका नाका शेवट जातलें अशी कागाळ लोक करतात। प्रशासनान हाची दखल घेवन कितें तो उपाय करचो अशी मागणी थळावे लोक करतात। आमचो काणकोण तालुक्याचो दुमणे आगोन वचपाचो रोड आनी हांगा म्युनिसिपालिटीचो सगळो कचरो आसा तो हांगा उडयतात आनी पावसान ते कचऱ्याचे चिकचिकीत उदक आसा आनी माती मिक्स जावन सगळे पळय हांगा रस्त्यार पडल्या आनी रस्तो सगळो बुळबुळीत जाला आनी चिकोल येवन पडला। हांगा कितें जाता, हांगा फॉरेनर्स चड अशे आनी बाकीचे आमचे इंडियन टू व्हिलरां सामके स्पिडीन येतात, कारण रस्तो हांगा बरो आसा, वायट ना आनी अकस्मात चिकचीक आशिल्ल्यान हांगा दलदल जाल्ली आसा आनी हातून कोणी पड हातपाय म्हणू शकतात आनी जेन्ना तो हांगा पडटलो तेन्ना हांगाची जी दुर्गंधी आसा ती दुर्गंधीन आनी मन वतलो अशी परिस्थिती जाल्या। खरें म्हणटा जाल्यार रस्ते आसा ते निवळ आसपाक जाय, कारण देशी आनी विदेशी लोक येतात ते स्पिडीन येतात आनी तांच्यो गाडयो नियंत्रणान ते चलयना, स्पिडीन चलयतात आनी अकस्मात अशी चिकचीक जाल्ल्या कारणान कोणी हांगा पडून मरूंक शकता आनी हाका लागून काणकोणचें आनी गोंयचें नांव वायट जावपाक शकता। एक वाटेन आमी टुरिजम म्हूण सामको एडवर्टायज करतात, देश विदेशांत एडवर्टायज करतात, पूण जर अक्षरशः हांगा येवन पळयत जाल्यार फॉरेनर्स कितें करतात की हांगचे हे फोटो काडटात आनी हे फोटो व्हरून भायर व्हरून दाखयतात आनी हेय हे गोवा, हेय हे इंडिया म्हूण आमची परिस्थिती व्हरून दाखयतात। आनी अशी जर जायत जाल्यार आमी व्हडली आमचें गोंय नंबर 1 टुरिजमा खातीर आसा अशें म्हणून दाखयत जाल्यार आशिल्ली आमची लज वता। त्याच बरोबर दाव्यान आनी उजव्यान मोठ्या प्रमाणात प्लास्टीक, बियराच्यो बाटल्यो, बाकीचे गुटखा माणिकच्यान खावन उडयल्ली पाकिटां सगळीं हांगा पडिल्लीं आसात आनी ताका लागून आमच्या म्युनिसिपालिटीन जाता तितली हांगा एक्शन घेवची आनी हें निवळ करचें। तशेंच जाता जाल्यार बेगीन फायर ब्रिगेडीन हांगा येवन मातशें उदक जर मारून हो रॅबल जर काडून उडयत जाल्यार कोणालो तरी जीव सारलो जातलो अशें म्हणून तांकां लोक उलयतात। इन गोवा खातीर युशांत प्रभू गांवकार, काणकोण। आयज आमी ह्या दुमणे आगोंद गांवांत आज येवपाचें कारण म्हणल्यार आमी कितलेशे जाणां लोकांनी फोन केलो की बाबा तुमी येवन मातशी हांगाची परिस्थिती पळया म्हूण। रोडाचेर तुगेली गाडी चलोवपाची ना, थिंग तुगेली स्लिपरी जाल्लो, आख्खे तुगेली माती आहा तुगेली रोडाचेर येयल्ली आहा। येवपाचें कारण म्हणल्यार तुजी आमची जशें आमी हो प्लांट आमचो गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट तुवें हाडून सगळी पळय वेस्ट हिंगा डंप केल्ली आहा। तुमी पळोवंक शकता हे तुगेले भायर आख्खो रस्तो हो आतां आमचो फेमस ट्युरिस्ट स्पॉट, तो रस्तो आख्खो कवर जाल्लो आहा ह्या घाणीन। म्हणटकीर हांव आयज सीओ कडेन वचपाचो कित्याक आमकां हिंगा एक कॅमेरा आमकां इन्स्टॉल करचे जेणे करून आमकां कोणी समज हांगा डंप करता जाल्यार ताका पनिशमेंट जावची। काणकोण म्युनिसिपालिटीचो सगळो कचरो हांगा उडयतात, वलो सुको कितें येता आनी हाजो सगळो जो चिकोल आसा तो रस्त्यार येवन पडला आनी रस्तो इतलो बुळबुळी जाला की हांगा चडशे फॉरेनर्स इंडियन्स हांगच्यान वतात आनी ह्या बुळबुळी रस्त्यातल्यान जर कोण हातपाय मोडलो जाल्यार तुमी म्युनिसिपालिटी हाजी कितें जबाबदारी घेता? जबाबदारी घेवचीच पडटली। जेन्ना कितें आमची मिस्टेक आमची फॉल्टान समज लोकांची कितें तुगेलो जिवाचो आनी हेचो समज प्रश्न येता जाल्यार जबाबदारी कोणी तरी घेवचीच पडटली। ती कांय जावची न्ही म्हणून हांव पयलींच तुगेलो आतां सीओ कडेन आमी आज उलयतले। जसो आतां आमकां इशू लोकांनी सांगलो तेणें हांव आतांच व्होन तुगेलो सीओ कडेन हो दोनूच प्रश्न मांडटलो, जेणे एक कॅमेराय जावचो आनी एक फायर ब्रिगेड तेणी धाडून तुगेलो सद्याक रस्तो कितें आतां क्लियर करून आनी हो सायड शोल्डरींग आहा ती तुगेली जी घाण तुगेली एकटेन जाल्ली आहा लोकांक इनकन्विनियन्स जाता ते तुगेले सारके करून दिवची म्हणून।